वर्सां जाली तूं आतां ह्या लोकोत्सवात येता आपले प्रॉडक्ट्स घेवन? लोकोत्सव हे 1999 स्टार्ट जाला पयलें. तेन्ना हांव नोकरी करतालें. हांव पॉप्युलर हायस्कुलान 18 वर्सां जॉब केल्या LDC म्हणून. आनी तेन्ना हांव अशें पळोवपाक येतालें तेन्ना म्हाका हें प्रदर्शन खूब वेगळेंच लागलें, आवडलें आनी भायले स्टॉल आशिल्ले हांगा. आनी 2000 सालान हांवें VRS स्कीम आयली, मनोहर भाई पर्रीकरान काडिल्ली, जी चितले लोकांक चड म्हणजे कोणी जर भायर सरली जाल्यार नवे लोकांक आपूण काम दितलो. आनी म्हजी भुरगीं ल्हान आशिल्लीं आनी हांवें ट्रेडींग बिझनस सुरू केल्लो. तेन्ना म्हाका दिसलें की हांवें सोडची नोकरी आनी नोकरी सोडली. आनी हांगा हें एक्झिबिशन हांवें पळयलें लोकोत्सव पयलें तेन्ना तातूंत हांवें भाग घेवपाचो इच्छा जाली म्हाका. ओके. आनी आमी पळयतात की आतां जग बदलता, सो तेच्या बरोबर नवे नवे पॅटर्न्स येतात आनी ते आमकां आपणावचे पडटा. सो तुमच्या ह्या बिझनसान तुमी नवे पॅटर्न्स खंयचे हाडले? न्ही, म्हजो बिझनस म्हणजे कितें, पयलीं ट्रेडींग आशिल्लो. ट्रेडींग म्हणजे कशें, टॉपां शिंवप आनी पॅन्टां हाडप आनी विकप. हांवें ती कितें केली, टॉपां स्वताक शिंवपाक घेतली 2 बायलांक लावन आनी पॅन्टां, कितें प्रॉफीट मेळटालें न्ही म्हाका, तर कपडे उरपाक लागले शिंवतकीर. आतां ते कपडे उरिल्ले कितें करप, पयलीं आमची आजी जाणटेलीं सगळीं, मावश्यो काकी सगळीं घरा बसतालीं आनी उरिल्ले कपडे जॉयन करतालीं, एकठांय करतालीं आनी ताजे डिझायन्स करतालीं. म्हणजे पोपट केले अशें, आतां हो पळय, फॉर एग्जांपल हो आतां पोपट आसा, अशें फक्त उरिल्ले कपड्यांतल्यान माणे जाताले आमचे. पण हांवें कितें केलें, उरिल्ले कपड्यांतल्यान सुरवातीक सुरू केलेंच हें, पण म्हाका मागीर दिसलें कितें, इतल्यारच थांबप बरोबर न्ही, नोकरी तर सोडल्या. म्हणटकीर 1-2 बायलांक घेवन सुरू केल्लें हांवें. इल्ली इल्ल्यो इल्ल्यो आनी मागीर कपयाळी, व्हडले कोलचे, हाका व्हडले कोलचे म्हणटात, व्हडले कपयाळी. तर ते कितें करतात, हें जाल्ले भुरग्याक, आनी जेन्ना आमचें लग्न ठरता पळय भुरग्याचें चलयाचें, तेन्ना आमी लग्नाक शिवण म्हणून दितात. एक तरी कोलचे आजी दिता. एक पयलीं उरिल्ल्या कपड्यांतल्यान करून ताचे फाटल्यान शिविल्ली, म्हणजे आपल्यान न्हेशिल्ली साडी भितर घालप, पळय ही गोजरी म्हणटा आमी, हाका गोजरी म्हणटात. ह्या साडयांची गोजरी जी आसा न्ही, ती गोजरी पयलीं दिताले. आतां त्या गोजरी म्हणजे ट्रेडिशनल आर्ट आमच्या, पारंपारीक अशें न्ही, ती गोजडी सामकी गोजरी. ही गोजडी आतां हळू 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 कितें जालें, आमच्यो बायलो साडी न्हेसना जाल्यो. मागीर आतां गोजरी कश्यो जातल्यो, नायटी घाल्यार गोजरी जायना. आनी गोजरी म्हणजे धुवन धुवन मोव जातकीर ती गोजरी करता, ताका एक याद आपल्या आजयेची किंवा काकीची ऊब आसता. ती ऊब तुका जाय न्ही जाल्यार ताका सबस्टिट्यूट म्हणून हांवें कितें केलें, अशें व्हडले व्हडले कपडे घेतले, जॉयन केले, कपयाळी केली आनी ताच्या फाटल्यान असो लावन ताका बरें फिनिशींग केलें. आनी तशें करतकीर ही गोजरी प्रत्येक म्हणजे आवय आपली धुवेक लग्नाक देणें म्हणून दिवपाक लागली यादीक. म्हणजे खप म्हजो जालो, खप आसा, डिमांड आसा, सप्लाय करपाक जाय, करून घेवपाक जाय. 2 बायलां वयल्यान हळू हळू करून म्हज्यो 25 बायलो जाल्यो, ज्यो करणाऱ्यो, एक्सपर्ट बायलो, पण घरगुती, आपल्यान करप आनी आपल्या सोयऱ्यांक वांटप, इतले पुरयत मर्यादीत आशिल्ल्यो. पूण हांवें फुडाकार घेवन त्या बायलांक काम दिलें. ती आपल्या घरा वचून करपाक लागलीं, घरा दिवप तांकां, ती जोडपाक लागलीं. जोडप इम्पॉर्टंट. म्हणजे तुमच्या बिझनेसांतल्यान हेरांकूय एम्प्लॉयमेंट मेळ्ळें. भरपूर मेळ्ळें, भरपूर. म्हणजे आज आरामात 25 बायलो जोडटात, पण काम दिवपाक जाय. काम दिली म्हणून जायना, विकूंक नाका. विकप गरजेचें, सामकेंच गरजेचें. विकले शिवाय खंयचोच बिझनेस कंप्लीट जायना. ओके. आतां तुमी म्हणलां पळय 25 वर्सां जालीं तुमी आतां ह्या लोकोत्सवात येतात. सो लोकोत्सवात तुमकां बरो रिस्पॉन्स मेळटा? एक वर्साक एकच लोकोत्सव जाता, वर्साक एकच फुल्ल अख्ख्या गोंयान. हें आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट गव्हर्मेंटाचे ताजे थ्रू. थंय पयले फावट जेन्ना भितर सरिल्ले तेन्ना स्टेजीच्या समोर म्हाका प्रोग्राम पळोवपाक आवड म्हणून लायताले. थंय म्हजे अशे कोलचे लायिल्ले आसताले, पयलींचे डिझायन. आतां पयलींचे डिझायन लोकांक आवडना न्ही, म्हणटा तांकां नवे जाय. म्हजो भाव त्या काळार इंटरनेट बी कांय ना, तुका डिझायन मेळनात. त्या वेळार म्हजो भाव अमेरिके आशिल्ल्यान थंयच्यान तो पुस्तकां धाडटालो आनी ते क्विल्ट शॉप म्हूण आसतात, क्विल्टाची पुस्तकां मेळटात. त्या पुस्तकाचे घेवन हांवें त्या बायलां कडल्यान बरे बरे डिझायन घेतले. हे डिझायनर क्विल्ट म्हजे, सादे सुदे न्ही. काश्मीराक गालिचे मेळटात आनी रजोयो करता तुज्यो राजस्थानाक गुजराताचें आर्टच वेगळें, पिसीस जॉयन करून, खंय हारशाचें, खंय धागे घाल्ले. पण आमचें गोंयचें आर्ट अशें ना. आतां गोंयचें आर्ट टिकोवन दवरपा नाका आमकां. आमच्या आजयेची यादी उरपाक जाय, मावशाची काकीची यादी उरपाक जाय. म्हणून हें हांवें बिझनेस एज अ ट्रेडींग अशें म्हणून हांवें जें सुरू केल्लें न्ही, आज रोजगार मेळ्ळो बायलांक, ज्यांकां लग्नाक दिवपाक जाय दिन दिसता तांकां वस्तूय मेळ्ळ्यो. मार्केटींग म्हणटा ताका. मार्केटींग हो सगळ्यांत मोठो आस्पेक्ट. जो मनीस मार्केटींग करपाक शकता तोच मनीस सक्सेसफूल. करून दवरून घरान उपयोग ना, विकतगीर कंप्लीट म्हणटा ताका. आनी तें हांवें सक्सेसफुली केलें. म्हजें शिक्षण फक्त 12वी कॉमर्स, पण आज कॉलेजींतलीं भुरगीं म्हाका आपयतात, कॉलेजींतली टिचऱ्यो, की तांकां एज अ वुमन एंटरप्रेनर किंवा तूं मोटिवेशनल स्पीच दी, उलय तांचे कडेन, तांकां कितें तरी करचींत करपाक दिसचें म्हणून. तेच आतां खूब जाणां म्हणटात पळय चेडवांक बीन कामां मेळना हें तें. सो तांकां तूं कशी इन्स्पायर करतली
आणि ही तुमची हॉबी म्हणून तुम्ही सुरू म्हजी केली हॉबी सुरू करूं पूण हो म्हजो बिझनेस जालो आतां. कित्याक हें चली म्हजें तन्वी तेन्ना ल्हान आशिल्लें तेन्ना ल्हान तें आसा म्हणून हांवें नोकरी सोडून तो बिझनेस केल्लो ल्हान प्रमाणात. तो आतां 25 वर्सांक म्हजो तें व्हडलें जालें बिझनेसूय व्हडलो जालो. आतां अख्ख्या गोंयची लोक हांगा येतात ती म्हाका कपयाळवालीच म्हणजे कपयाळीच्याच कडेन मेळटा म्हणून हक्कान येतात. जावं घरान भुरगें जाता म्हणजे उमेद कशी भुरगें कितेंय जावं तेन्ना ती आमच्या घरान येवन खुमश्यो लंगोट टोपऱ्यो सगळ्यो वस्तू म्हजे कडेन मेळटात. आनी लग्न ठरता तेन्ना ही गोजडी दितात. आनी आतां ताज्याहून म्हणजे गरजेचें की फक्त लग्नाक दितात जाल्यार कितलो म्हणून सेल जातलो. ताज्याहून एक्स्ट्रा सेल जातलो जाल्यार म्हाका सांगचें पडटा पळय तुमी घरप्रवेश आसल्यारूय दिवपाक शकतात मूज आसल्यारूय दिवपाक शकतात रिटर्न गिफ्ट साडयेच्या बदलाक जर तुमी कपयाळी दीत तुमची घेतलीच म्हणटा डिमांड जालो ना. म्हणजे तुमकां आमच्या गोंयच्या सगळ्या सण परबां खातीर सगळ्या म्हत्वाच्या क्षणां खातीर तुमचे कडेन प्रॉडक्ट्स आसा म्हणपाक शकता. मुंबय आनी दिल्ली आनी पुण्याक सुद्दां हांवें एक्झिबिशन लायलां. 10 वर्सां हांवें आमी गोंयकार फूड फेस्टिवलाक कपयाळी घेवन स्टॉल लायला मुंबय पोटले घेवन वचप थंय विकप आनी परत येवप. म्हणजे गोंयची वळख ते थंय मेरेन केल्या पावयला. दिल्ली केल्या दिल्ली हट केला आमी गोंयकार फूड फेस्टिवल खूब कडेन स्टॉल लायला पुण्याकय लायला म्हजी वस्तू भायर पावल्या. देव बरें करूं बाय तुमच्या वेळा खातीर अशेंच तुमचें कार्य आसा तें फुडें व्हरचें वयचें. येस देव बरें करूं. The voice for Goy.